प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार जेराल प्रस्तावन आज सगळी पवित्र सभा प्राचीत काळाच्या तिसऱ्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमता आनी आयची सर वाचपा आमकां परिवर्तन म्हणलो विशय नियाळूंक उलो दिता. आमी आतां जिवच्या जिणे प्रास दुसऱ्याच रितीन जिवंक देव आमकां अवकाश दिता. देव आमची कार्यावळ आनी दिशा, कित्याक आमी देवान आशिल्ल्या प्रमाणे जिवंक देव कुशी व्हरता. ह्या पासून परिवर्तन आमकां जाय. परिवर्तन आमकां विशय आसा तशें पळोवंक आदार जाता. परिवर्तन आमी सदांच जावंक जाय. देव कोणाकूच तिरस्कार करिना वा कोणाचीच जडती करिना. आमी सर पातकी देखून जिणी बदलूंचें गरजेचें, कित्याक आमच्या जिणेचो शेवट देव. देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवंक आनी ताच्या कुशे प्रकार जिवंक आमी परिवर्तन जावची गरज. सबार फावटी आमी सलवले जाल्यारय देवान आमकां सांडून घालूंक ना, पूण परत्यान हो प्राचीत काळ आमकां फावो केला. तर देवाच्या उतराक आमी कान दिवया आनी जिणेन प्रमाणीकपणी परिवर्तन जावंक ह्या संभ्रमांत कृपा जोडून घेवया. पयलें वाचपाक प्रस्तावन. आयचें पयलें वाचप आमकां मोइजेच्या आपोवण्या विशयांत उगडापे करता. मोइजे जेत्रोच्या शेळयांत चरयतालो त्या वेळार देव ताका जळच्या भोल्यांत दिश्टी पडटा आनी आपलें मिसांव कडीत करता. तर आमचे आपोवणे आनी मिसांव उगडापे करचें हें उतर आतां आमी चिंत दिवन आयकुया. दुसरें वाचपाक प्रस्तावन. आयचें दुसरें वाचप आमकां देवाच्या विस्वासीपणा विशयांत उगडापे करता. देव ताच्या लोकांक विस्वासी रावल्यारय लोक बेविस्वासी जावन जियेता. देव विस्वासी जावन रावल्यारय लोक मात्र निजा देवा थंय परिवर्तन जायना. देखून हें वाचप आमकां आज परिवर्तनाक आपयता आनी आमच्या वैयक्तीक साल्वासोवा पासून वावरूंक आपयता. तर हें उतर आतां आमी चिंत दिवन आयकुया. सुवार्थेक प्रस्तावन. आयच्या सुवार्थेन जेजू परिवर्तनाचें विवरण दिता. पातक आदारल्या हरेकल्यान मन बदलिना जाल्यार तो नाश जातलो म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. तर जिणेन परिवर्तन देखूंक आदार दिवची सुवार्ता आतां आमी चिंत दिवन आयकुया. भावार्थ्यांची प्रार्थना. पयलें, पवित्र सभे पासून. सर्गींच्या बापा, प्राचीत काळाचो प्रमुख उद्देश आनी शेवट समजून पवित्र सभेच्या सर वडिलांनी तांच्या ताबेन आशिल्ल्या भावार्थ्यांक मन परिवर्तनाक आपणे दिवंक तांकां तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता हांव. दुसरें, देशा पासून. मोगाळा बापा, भारत देशाच्या सर वडिलांनी तांकां लाभलो अधिकार आनी हुद्दो तुजें उदार देणें म्हणलें समजून संविधानाक सरी जावन सर जातीगातीच्या लोकांचे हक उखलून दवरूंक आनी सर्वांक स्वातंत्र्यायेन आनी सवस्कायेन जिवंक अवकाश कंदिशें तांकां तुज्या दैवीक ससायेन भर म्हूण मागता हांव. तिसरें, पिडेस्तां पासून. दयाळा बापा, संवसारांतल्या आनी आमच्या भोंवतणी अशा सर पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुका समर्पिता हांव. तांच्या एकसुरपणांत आनी निराशेन तुजो सांगात लाभय संवसारी जिवीत सर्गी बरवशान जिवंक तांकां तुज्या आदारान भर म्हूण मागता. चवथें, एका निजा देवा थंय भावार्थ उसारच्या पासून. विस्वासी बापा, आमचे मदले सबार जण जेजू क्रिस्त एकलो सडवंदार म्हणलें मानून घेनात. अन्य देवांक आपलो देव म्हूण आपल्या घरांनी आनी इतर कामाच्या जाग्यांनी तांचें आराधन करतात. असल्या थंय खरें परिवर्तन हाड. बोंब्या पुजा करचें सांडून जेजू क्रिस्त एकलो सडवंदार म्हणलें मानून घेवन आपले क्रिस्ती भावार्थी जिवीत देखीवन जावन जिवंक आमकां तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता हांव. पांचवें, फिरगस कुटुंबा पासून. कनवळ्या बापा, ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती जमल्या आम्हा सर्वांनी परिवर्तनाचें म्हत्व समजून आमचें पातक सांडून जिणेन परिवर्तन देखूंक संवसारी जिणे पेल्या सेवेन करचूंक आमकां तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता हांव.